The taxi industry in recent times has been spoiled indelibly by the everlasting trouble between taxi owners and private business travels. Taxi owners have objected to the entry of Surya Tours and Travels. They lashed out at Calangute MLA Michael Lobo for giving them permission to do business in Calangute. If the permission is not revoked, the taxi association has decided to teach them a lesson during the upcoming elections. आता आधी एक नई कंपनी गोयन आया ऑलरेडी तेंचो थोड़े रजिस्टर झाले गोयन म्हापसा पेंजी माटियो झूमकार आम्ही गव्हर्नमेंटाकडे मागता बीजेपी सरकार वो गोयकारांचो काय भायल्यांचो वो बीजेपी सरकार म्हाका दिसता आमका गोयकारांक सपोर्ट करिना वो सगळो बीजेपी सरकार वो म्हाका दिसता भायल्यांचो जाला सगळे तेंचे धंदे भायल्यांक दिल्ले आहा सगळे कॅजिनो भायले चलयता बिल्डिंग सगळे हांगा कितें चलता डॅवलपींग ते सगळे भायल्यांक आनी एकूच हो गोंयकारांचो एक धंदो आतां चलयता म्हणटा ते गोंयकार रेंट कार आनी टॅक्सी आनी रेंट बायक होय धंदो भायल्यांक दिवंक लागले आतां आमी करपाचें तें कितें आमी करपाचें तें कितें म्हणटा आमी बीजेपी सरकाराक विचारून वता आमी करपाचें कितें आतां कसो धंदो आमी चलोवपाचो तुमी सगळोच धंदो बीजेपी सरकार हो आतां तर भायल्यांक दिवंक लागले आमी गोंयकार कितें करपाचें सगळोच धंदो सद्याक पयले भायले चलयता आनी हो एक धंदो आमचो गोंयकारांचो उरला ट्युरिजमाचो टॅक्सीचो रेंट कॅब हो गोंयकारांचो एक उरला तोय तुमी भायल्यांक दिता आनी भायल्यो कंपनी येवंक लागल्यो आतां सरकार आतां हो कितें करूंक सोदता आमकां सजमाना पूण झुमकार कंपनी झुमकार कंपनी भायरसून येयल्या आतां कोण कितें कितें झुमकार म्हणून तेजे एक तेंचो एड तो झुमकार म्हणजे ही व्हडली कंपनी हेंचे कितें आहा हे आमी आतां 24 hours दिता 1000 rupees 24 hours आयज सकाळी दिलेले फाल्यां सकाळी आमी रिटर्न घेता गाडी ते झुमकारांचे गाड्यांचे बी कितें आसता भायल्यो कंपनी ह्यो तांकां कांय पडलेलें ना तेंचे आवर्स एका वराक 2 वरांक 3 वरांकूय गाडयो दिता ते अहे तर ह्यो कंपनी भायरल्यो हांगासर तर धंद्याक येयत आनी 2 वरांक 3 वरांक अशें दिवंक लागले जाल्यार आमी गोंयकार कितें करपाचें तांकां पयशांचे अशें पडोंक ना ते व्हडले व्हडली पार्टी त्यो म्हाका दिसता बीजेपी सरकार हेंचे कडलो बरो पयसो घेतलो आसतलो तांकां कंपनीवाल्यांक पयसो दिवपाक सरकारान हेंच्या हे मिनिस्टर आहा म्हाका दिसता करोडांनी पयसो घेतलो आसतलो ही कंपनी हांगा हाडपाक तांकां आमच्या गोंयकारांचे कांय पडलेले ना तांकां मदलो भाग करोड फक्त करोडांनी घेवता ते आमच्या बारीक लोकांचे ते घेवन बसना ते आमकां सारके काबार करूंक येयल्या गोंयकारांक हे बीजेपी सरकार हांव एक सांगूंक सोदता आतां इलेक्शन आहा आमी कितें तें दाखयतले बीजेपी सरकाराक हे फुडें आमी काय तर हे झुमकारांक हे कोणाक तर हांगासर दीत परमीट हांगासर ऑलरेडी तेंच्यांनी हें केलां मात ताका आजून ताका आमी कावंटर म्हणटा हांगा खंयसर येत आमी हांगा इशू व्हरतलो व्हडलो इशू जातलो हो कावंटर बी जायत जाला रेंट घेराचो तेंचो झुमकारांचो हांव इतलेंच सांगूंक सोदता जी बीजेपी सरकाराक मातशें तुमी आमकां सामा नाजाल्यार आमी हे इलेक्शनाक कितें तें दाखयतले आमी बीजेपी सरकाराक Video journalist Sanjay Munali from Panjim for HCN.